आयज ग्रामसभेत जो मेजर विशय आशिल्लो तो म्हणल्यार IIT, जो सातत्यान म्हाजे तुमी व्हिडियोज पळयल्या, खुबशे चॅनलाचेरूय बी उलयला की IIT आमकां आमच्या बांदोड्यान नाका आनी समेस्त ग्रामसभेक जे लोक येयल्ले तेंच्यांनी सगळ्यांनी एकमतान एका ठरावान हो ओपोज दर्शिला. आमी सेक्रेटरीक ते नोंद करपाकूय लायला आनी DTEन ते सगळे ठराव DTEन डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एज्युकेशनान धाड म्हणून सांगला. सो दुसरो तो मुद्दो आशिल्लो तो GECचे कॅम्पसान ज्यो बेकायदेशीर बिल्डिंग्स आसा जेचे डॉक्युमेंटेशन आयज मेरेन पंचायती कडेन ना. लायक जशें एक्स सरपंचानूच सांगलां तेंचे बॉयज हॉस्टेल, गर्ल्स हॉस्टेल, थंय तुका जी ITIचे सकयल नवी जी बिल्डींग बांदल्या ऑटोमोबायल्साची ती बिल्डिंगेचें डॉक्युमेंटेशन आमच्या पंचायतीन येना. जर तुमच्या माध्यमांतल्यान एक सरकाराक प्रश्न आनी तोच ठराव आमी ग्रामसभेक बरोवन घेतला, जर सरकार आपल्या जाग्याचेर आपली जागा म्हणून जर आपली मनमानी करून पंचायतीक जे लोकल बॉडीक कन्सर्न करिनासतना जाय ते कन्स्ट्रक्शन जर करतात जाल्यार फाल्यां सकाळीं अशे जर लोक केन्नाय आपल्या जाग्याचेर कितेंय कन्स्ट्रक्शन केलें जाल्यार खंयचेच न्याय कायद्यान तेजेर एक्शन घेवची न्ही. हें सरकाराक सांगपाचें उद्देश इतलो कित्याक जर तुमी तुमच्या जाग्याचेर कसलेय प्रोजेक्ट कितेंय हाडून जर थापतात जाल्यार कोणालो पर्सनल जागो आसा ते पर्सनल जाग्याचेरूय कोणीय करता तेका सरकारान आडयचें न्ही. हें तुमच्या माध्यमांतल्यान एक सरकाराक मेसेज धाडटा. म्हणजे पंचायतीक खंय तरी अधिकार ना अशें दिसता तुका? पंचायतीक अधिकार ना म्हणचे पयलीं म्हाजे आनी एक हांवें रिपोर्ट बायटान म्हणलां की आयचें सरकार हे BJP सरकार हे संविधानाक मानिना. कारण सातत्यान ह्यो गजाली आमी न्यूजांचेर आयकता, खुबशे कडेन एजिटेशन जाता तेन्ना आयकता की सरकार म्हणटा कितें तरी पंचायतीचे सेक्रेटरी आनी सरपंच कितें सांगता आमी तांकां परमिशन दिना, तेंच्यांनी खंयच्यान तरी वयल्यान हाडला अशें सातत्यान खुबशे एजिटेशनाक पळयलें हांवें की खंयच्यान तरी वयल्यान परमिशन जाता. ते कोण हाडटा ते सरकारान क्लियर करचें. दुसरी गजाल सरकार एक सातत्यान म्हणटा की हो सेंट्रलाचो प्रोजेक्ट आतां तुमी एकूच एक एग्जाम्पल दिता हांव. बिर्ला जी बिट्स बिलांनी हें आसा, बिट्स बिलांनी आसा. सो बिट्स बिलांनी कितले जाण आसा अशीच टेम्पररी ती कितले जाण गोंयकार आसा, स्पेशली गोंयकार. अशीच एक NIT आशिल्ली जी GECच्या टेम्पररी कॅम्पसा भितरूच चालू आशिल्ली ती आयज कुंकळे आयल्या. कळ्ळें तुका? तितूर कितले गोंयकार काम करता. सरकार हे आयचे सरकार थळावो आमदार जेणेन म्हाका अनपड म्हणला, जेणेन म्हाका MTS म्हणला, देव बरें करूं म्हणटा ताका हांव. आनी अशेंच म्हाजो अनपड आनी हांव कसो आसतो म्हाजे वयर काडीत राव. तेणें सांगपाची गरज आसा फाल्यां हो आमदार आसतलो काय, जे टायमार ही IIT जर बांदपाक येयली लोकांक फायदो जातलो आनी कितें फायदो जातलो म्हणून हें जें सरकार सांगता हें सरकार आसतलें काय, हेचोय सरकारान विचार करचो. आनी हांव आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान हांवें हे 4 दिसान कितें त्रास भोगल्या पळय, हांव उलयता म्हणून जे कितें त्रास भोगल्या तुमकां जर सगळ्यांक फट दिसता जाल्यार तुमी आतां म्हाज्या घरा कडेन येया, तुमकां विथ प्रूफूय दाखयता हांव. कळ्ळें तुका? शुक्रारा दीस हो व्हिडियो तुमकां हांव शेअर करता. शुक्रारा दीस म्हाज्या घरा कडेन सांजची लायट गेल्ली, कंप्लेन 8 सुमार केल्ली हांवें. 8 ते 9:15 कोवळ्या तूं हांगा येवपाक उणीर येवपाक कितलो टायम कित्याक लागलो तांकां कोणें हाडून दवरलें म्हाका खबर ना. हांव म्हाज्या स्वताच्या आवयक घेवन रातचो रावला. रातची 9:15 लायट येयल्या, 9:00 लायट गेल्ली घरा कडेन. ही जालें शुक्राराचें प्रकरण. आयज सकाळीं जर म्हाजी आई 9:00 सुमार उठोवन जर भायर येत न्ही जाल्यार म्हाजो घराचो हो नळ जो आसा तेजी वयली फातर काडल्या, नळ मोडून उडयल्या. म्हणजे हांव उलयता म्हणून म्हाका हे त्रास करपाची हे षडयंत्र रचयता. आतां ते कोण रचयता? तो गोंयचो सरकार रचयता, तो प्रमोद सावंत सरकार रचयता, काय थळावो आमदार सुदीन ढवळीकर रचयता. पयल्या व्हिडियोन हांवें म्हणलां हांव सुदीन ढवळीकराक भियेना आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान परत एकदां सांगता हांव सुदीन ढवळीकराक भियेना. सुदीन ढवळीकराची जर कापास्ताद आसा तो सांगता त्या माध्यमाचेर म्हाजे कडेन फेस टू फेस उलोवपाक यो. हें हांव 2016च्यान मागता. तुमच्या माध्यमांतल्यान परत सांगता तेका जर कापास्ताद आसा सुदीन ढवळीकराक खंयच्याय माध्यमाचेर खंयी फेस टू फेस उलोवपाक बसया, ओपन डिबेट मारया. जेन्ना हांवें सिवरेजीक ओपोज केल्लो तेजे नंतर म्हाजी अफवा घातली, तोच मनीस सुदीन ढवळीकर ताका डायरेक्ट चॅलेंज करता. हे प्रकरण जे प्रकल्प तो हाडटा ते प्रकल्पाचेर उलोवपा खातीर खंयी उबे रावन आपूण IITचेर उलयना, सरकारान जागा दिल्या, हें दिल्या तें दिल्या, भडवेगिरी करूं नाका. जो शब्द हांव भडवेगिरी मुद्दाम म्हणटा कारण BJP सरकारूच तो यूज करता. BJP सरकाराची महिलान तो यूज केल्लो आसा पयलींच्या आंदोलनाक. म्हणून हांव म्हणटा हांगा थंय ठो करून फोगोट्यो मारपाच्यो गजाली करूं नाका. तुका जर कापस्ता जाता तूं खंयच्याय माध्यमान आपय म्हाका, हांव तुका ओपन डिबेटीक तुजे वांगडा बसोन तुजे कडेन उलोवपाक ठाम तयार आसा. ओके. आयज एक तुमी प्रश्न काडलो तो म्हटल्यारूच बायोडायवर्सिटी आनी थंय प्लॉटिंग जालां
मागीर IITचो इश्यू येयलो त्या पुराय गजाली कडेन कशें पळयता? पळय कटमगाळ हो फूल पठार म्हणून आमी पळोवपाक जाय. आमचे जाणटे इतले पिशे आशिल्ले म्हणटा हांव की तेंच्यांनी हो पठार सांबाळून दवरलो कारण तांकां खबर आशिल्लें की वयर जें उदक जिरता तें आमकां सकयल कुळागरांनी शेतांनी बांयांनी मेळटा म्हणून. आनी ह्या उद्देशान आमच्या जाणटेल्यांनी सांबाळिल्लो तो पठार. आतां थंय जर येदे मोठ्या प्रमाणान जर डेवलॉपमेंट जर जायत जाल्यार आमकां बांदोड्याकूच न्ही जाल्यार वेलंगां सुद्दां उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो सगळ्यांक. कारण हो फूल दोंगर आसा तो ह्या पुराय वाठारांतल्यान वता. दुसरी गजाल आमी थंय जी बायोडायवर्सिटीची स्टडी केल्या त्या प्रमाणे आमकां थंय भरपूरश्यो अश्यो प्रजाती मेळ्ळ्या ज्यो सहसा सहज हांगा आमकां दिसना. आनी तेजी सगळी नोंद आमची बायोडायवर्सिटी रजिस्टरान आसा. त्या भायर आमी लेटराय केल्या थोड्या लोकांक जे थंय फोटोग्राफी बीन करता की तुमी तुमचे कडेन कितें डॉक्युमेंटेशन आसा तें आमकां दिया म्हणून. आतां म्हाजो मुद्दो जो आसा की हो कटमगाळीचो वाठार जो जालो येदी व्हडली रेन वॉटर हार्वेस्टिंग सिस्टम ती आमच्या जाणटेल्यांनी उबी केल्ली. तेजे एका सायडीन IIT येवपाची आसा आनी दुसऱ्या सायडीन जे 300-400 प्लॉट्स डेवलॉप जाता ते बीन आमकां पळोवपा जाय. कारण IIT हो इशू जालोच. कटमगाळ हें फक्त IIT पुरतेंच विरोध करपाचें न्ही बट ह्या सायडीनूय विरोध करपा जाय न्ही आमी. कारण थंय जर इतले प्लॉट जाले इतले जर डेवलॉपमेंट जालें जाल्यारूय उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो कारण ते उदकाचो सोर्सूच ना. बोरवेली घालचीच पडटली. बोरवेल घातली जाल्यार मागीर बाकीच्यो सगळ्यो गजाली जातल्यो. दुसरी गजाल वयल्यांतल्यान सकल पर्यंत तर प्लॉट्स विकल्या. वयल्यांतल्यान सकल पर्यंत तर प्लॉट्स विकल्या वेगवेगळ्या मनशांक विकल्या. आनी हे जे प्लॉट्स विकल्या कटमगाळीच्या वाठारांत तितून माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचे सुद्दां 2 प्लॉट आसा व्हडले व्हडले 3-3, 4-4 हजाराचे. हे खंयच्यान आयले? म्हणजे फक्त लोकूच ना हितून हो ट्रस्टूय बीन इनवॉल्व आसा हे प्लॉट घेवपा खातीर. म्हणजे ते बीन हांगा पाड घालतले आमगेले दोंगर लोकूय पाड घालतले आमकां उरलें कितें? सो आमकां विचार करपाक जाय आमची बायोडायवर्सिटी आमी कशी साल्वार करतले ते. आनी त्या संबंधान आमी ऑलरेडी थंयचो जो डेवलॉपमेंट चालू आसा आनी एक येदी व्हडली ऑलमोस्ट 100 मिटराची रिटेनिंग वॉल थंय जाल्या तेजे बाबतींत पंचायतीक कांयच खबर ना. पयर आमी इन्स्पेक्शन केलें म्हाज्या कंप्लेंटीचेर बायोडायवर्सिटीच्या कंप्लेंटीचेर तेन्ना कळ्ळें की थंय येदी व्हडली रिटेनिंग वॉल चालू आसा. प्लॉट्स डेवलॉप जाल्या आनी ते प्लंबिंगाचें काम चालू आसा. म्हणजे प्रत्येक प्लॉटाक उदकाचें कनेक्शन दिवपाच्या संबंधान. सो हें सगळें जेन्ना जाता तेन्ना आमची बायोडायवर्सिटी कितली वाट लागतली हाजेर सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. आज रेजोल्युशन आमी घेतला की त्या वाठारांत जितल्यो बोरवेल्स आसा इलिगल बोरवेल्स त्यो सील करपा खातीर WRDक लेटर दिवपाचें आनी हेजे मुखार खंयच्याच दोंगरांचेर बोरवेल बांदपाक हें दिवपाचें ना. कटमगाळीच्या वाठारांत IIT जावपाक आमकां विरोध आसाच कळ्ळें. तेजे बाबतींत कांयच दुमत ना कळ्ळें. पूण बाकीचे जो पठार आसा तो साल्वार कसो आमी करतले तांची बायोडायवर्सिटी आमी कशी साल्वार करतले हाजेरूय आमी आज विचार केला. हाजेर